मुझे नाव सिंथिया लोबो हांव वेर्लीथावन येयला ह्या म्हज्या भुरग्याक गेल्या वर्सा 10 एप्रिल 2024 ह्या टायमाक एका ताप ये आसलो पोटान दुखा असले म्हणून आमी डॉक्टर कडेन गेले डॉक्टर फिरयले पूण कांय डॉक्टराक समजोंक ना मागीर तेका दुसऱ्या डॉक्टर कडेन व्हरोन आमकां अशें कळलें की तेच्या पोटान गांठ आसा ती ट्युमरची आसा तेच्या उपरांत आमी तेका मुंबई टाटा हॉस्पिटलान शिफ्ट केले थंय आमकां अशें कळलें की तेका जी ती गांठ आसा आनी ती इतकी स्प्रेड जाल्या की तो लास्ट स्टेजवर पावला आसा सांजची आमकां 7 वरांचेर डॉक्टरान सांगलें 95% आमी त्या भुरग्याक ना वाचोवंक शकत तेच देवाचे त्याच देवान राती 12 वाजता आमकां त्याच देवान राती 12 वाजता आमकां दाखयलें की त्या भुरग्याच्या पोटान युरीन तयार जाता आनी ती गांठ ट्युमरची आसा ती कमी जाली आसा तिसरे दिसा एका वेंटिलेटरसून भायर काडलो डॉक्टर म्हणूंक लागलो गांठ आसा ट्युमरची किमो दिवन जातल्यो कमी पूण एक किमो दिवन दुसऱ्या टायमाक डॉक्टरान जेन्ना बेड स्कॅन केले तेन्ना ती गांठ त्याच्या पोटांतली नसलेली तो ती गांठ पोटात कांय नसलें तेजो रिपोर्ट नॉर्मल येयलो तेच्या उपरांत हे सगळे किमोथेरपी जाली आमी घरा गेल्या घरा येयल्या उपरांत तेका एक निमोनिया जालो तो पूण हाय स्टेजचो जालो 15 दीस तो वेंटिलेटरार आसलो हांवें ब्रदर विल्सनाक फोन केलो की अशें आसा कितें पूण कर म्हाज्या भुरग्याक वाचय ब्रदरीन सांगलें तो सकाळी 26 तारखेक सकाळी उठोन बसतलो आनी तशेंच जालें तेका 26 तारखेक तेका वेंटिलेटरसून भायर काडलो आनी आतां ह्यो म्हजो भुरगो म्हाज्या सांगाता आसा हालेलुया राव भुरगो मोत्ता म्हूण सांगलें डॉक्टरान प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देवाची मिलाग्र आज तो आमचे मुखार आसा हालेलुया ही जावन आसा व्हडली मिलाग्र वय कित्याक प्रेज द लॉर्ड खंयचेय दोतोर कितेंय सांगू दी बट आमचो व्हरतो दोतोर आमकां सदांच आमच्या सांगात आसा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया